आयज खूब बरें दिसलें म्हाका। तशेंच हांवें हेज्या पयलीं 2 फावटी हांवें महिला अध्यक्षपद सांबाळिल्लें आसा आनी त्याच विश्वासान म्हाका परत आमच्या भारतीय जनता पार्टी आमचो माननीय मुख्यमंत्रीन परत एकदा संदी दिली ह्या अध्यक्षपदाची। त्या खातीर हांव आमच्या सीएमाक थँक्यू म्हणूंक सोदता। तशेंच आमचे अध्यक्ष आसा गोंयचे ताका बीन दामू नायक बाई ताका बीन हांव धन्यवाद म्हणूंक सोदता। आनी तशेंच आमचे वास्कोचे आमचे लाडके आमदार ताणें म्हाजेर परत एकदा विश्वास दाखयलो इतल्या 25 वर्सांनी। तेच्या खातीर हांव आमच्या लाडक्या आमदाराकूय बीन धन्यवाद म्हणूंक सोदता। एक बरो एक अनुभव आहा तुमकां, तुमी पयलींच्यान बीजेपी वांगडा आहात, सो परतून हय हांवें तशें राजे नार्वेकर बाई बरोबर काम केल्लें आसा, पर्रीकर बाई बरोबरूय आमी हें केल्लें आसा, काम केल्लें आसा। सो आमकां असो अनुभव आसा आनी म्हणूनच आमची ही टिमूय बीन आज बरे तरेन निवडलेली आसा राजूबाईन। आनी म्हाका अशें दिसता की टिमूय आमची स्ट्रॉंग आसा, आमचे कार्यकर्तेय स्ट्रॉंग आसा आनी म्हाका खात्री आसा ही टीम आमची फुडें घेवन 2027 आमी राजीबाईक आमी भरघोस मतांनी निवडून हाडटले आनी एक आमी मंत्री म्हणून ताका आमी विधानसभेन गोष्ट हा सेक्रेटरी भारतीय जनता पार्टी वास्कोचे महिला मोर्चाचे सेक्रेटरी हांव आनी त्या खातीर हांव आमचे मुखेलमंत्री प्रमोद सावंतजी ताका हांव थँक्यू म्हणटा, देव बरें करूं म्हणटा। तशेंच आमचे अध्यक्ष पार्टीचे अध्यक्ष दामू नायक ताका हांव थँक्यू म्हणटा, तिजे देव बरें करूं आनी सगळ्यान म्हटल्यार राजीबाईचे देव बरें करूं म्हणटा आमचे वास्कोचो आमदार। तशें आमी ह्या फावटी सगळी टीम गिता वांगडा रावन बऱ्या भशेन फूल स्विंगान आमी काम करतली आनी राजीबाईक भरपूर मतान आमी निवडून हाडटली अशें सांगून आमी सगळ्यांचे देव बरें करूं म्हणटा। सगळ्यान पयलीं सांगचें म्हटल्यार आयज आमकां वास्कोचो आमचो आमदार जो मेळ्ळो आसा तो सारकोच डॅशिंग आनी डायनेमीक म्हणटा पळय तसो। कित्याक तेजे एक उतरार आमी तेणें आमकां विचारलें जेन्ना आमचे महिलाचे हितून सेक्रेटरी जाता हांवें ताका नांव म्हणना, कित्याक काय म्हटल्यार तो आमकां आमदार असो मेळ्ळो आसा कित्याक तो सगळ्यांची कामां करता, केन्ना अजून तेणें कोणाक नांव म्हणना। आनी ह्या आश्वासनान हांव तेंच्या महिला हितून हांव सगळे सहभागी जाल्ले। ह्यान पयलीं सुद्दां हांव तेच्या वांगडा सदांच आसलेलें, ताका सदांच म्हणटालें आमी तुज्या वांगडा आसा म्हणटालीं। पूण आमी असो आयज आमचो एकवट जाल्लो आसा पळय तोच आमच्या राजीबाई खातीर, कित्याक तो प्रत्येक ल्हानांसून जावं मिडल क्लास जावं अपर क्लास जावं केन्नाच तेणें कोणाक अपर मिडल आनी सकयल अशें दवरूं ना, आपल्या हातीन तेणें सगळ्यांकूच घेवन गेल्लो आसा। आमी खंयी आयज गेल्या भायर सुद्दां गेलेले आमकां कोणीय विचारता तुमचो आमदार काम करता गो, तुमचो बरो न्हू आमदार म्हणटा, आमकां खरेंच बरें दिसता। कित्याक सांगपाक कित्याक आयज आमकां आमदार इतलो बरो मेळ्ळो आहा आनी सगळे वास्को भायर तेजें नांव जाल्लेलें आसा। कित्याक दाजी सालकर हो तुमकां बरो आमदार मेळ्ळो आनी तुमच्या सगळ्यांची कामां करता म्हणटा, हेंच आमकां इतलें अभिमान जाता आयकूंक। कित्याक आमी प्रावड फील जाता कित्याक आयज वास्कोन आमी रावन आमी तो असलो एक आमदार हो आमकां 10 वर्सां पयलीं आमदार मेळोंक जाय आसलेलो, पूण आयज आमकां हो मेळ्ळा पळय तो हांव चॅलेंज करून सांगता। कित्याक फुडले आतां 27+ जे येतले म्हणटा न्हू ते शक्यता जातलेच म्हणून कळ्ळें। आनी असोच तेणें आमकां सदांच तेजो सपोर्ट मेळचो इतलेंच हांव